पवित्र सभा संतोषान भरून मुरगोडटा आनी आपले भावार्थाचे उत्सवीक यात्रेचो उगडास करून देवाक वाखाणटा. आमच्या गवळी बापा सांगाता आयच्या दिनवासनेच्या बलिदानान वांटो घेवंक तयार जाताना सगळीं उबी रावुया आनी गायन गावुया पवित्र आमची सभा अंक 823. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज खुशालकायेच्या उमाळ्यांनी आनी अभिमानान भरून आल्दोणची पवित्र सभा 425 वर्सांचे आपले इतिहासीक भावार्थाचे उगडास करून त्रिएके देवाक दिनवासता. आमच्या पुर्वजांनी क्रिस्ती भावार्थ आपणायलो तेन्ना तांणी सांत तोमेक आपलो आस्कारी म्हूण मानून घेतलो. ताच्या आदारान सुस्तीन आनी राखणी खाल आमची पवित्र सभा भावार्थाची यात्रा पाळ्ळी. 425 वर्सां व्हडे भोक्तीन आनी अभिमानान चलताली. हे लांबीक भावार्थाचे यात्रेची आनी तेचे गोवायकेची ह्या वर्सांत आमी संबोधणी कोत्ता. हे संबोधणेचो विशय घेतला. बापान मोग केले, पुतान पातोयले, आत्म्यान न्हवसरली. पवित्र सभा 2 परगोटणेचे वाठार. आयज जेन्ना पवित्र सभा सोम्या जेजूच्या
आप परगटणेची दोबाजीक परब समोर पिता तोच जेजू आपूण जिविताचो खरो उजवाड कसो सगळ्या पुरजांक पुरजोळटा. सांत तोमे आमचो आस्कारी जेजूचे विंचून काडलेल्या 12 धर्मदुता मदलो एकलो. जेजूच्या उजवाडान आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान त्याच जेजूची बरी खबर परगटूंक सांत तोमे आमच्या देशांत आयलो आनी बरी खबरेचो गोवाय जावन क्रिस्ती भावार्थाचो बावटो आमचे भुमेर ताणेन उबारलो. आमी जेजूचे मिशनार्सीस कशे ह्याच उजवाडाचे पुरते गोवाय जावंक आमच्या आस्काऱ्या सांत तोमेचे विणोनेन हे पवित्र मिसाचे संबोधनेन खतखत्यान मागुया. मोशा प्रितीच्या भावा भयणीनो, दोरेक मिसाची भेट दिनवासनेची समोरोमणी. पुणायची दोबाजीक मिसाची भेट खेरीतूच भाशेन दिनवासनेची आर्गांची समोरोमणी म्हूण आतांच ह्या आमच्या भावान आमकां स्कुटावून उगडास केला. पवित्र सभा आयज दुपेट समोरोमणी करता. आख्खी पवित्र सभा आयज जेजूचे आप परगटणेची दोबाजीक परब समोरमता. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो उजवाड म्हूण सगळ्या पोरजांक आनी राष्ट्रांक परगट केले आनी बावार्थाचें श्रेश्ठ देणें मनशा कुळाक फावो केलें. आयज आमची आल्दोनची पवित्र सभा हेंच बावार्थाचें देणें आमच्या पुर्विल्यांनी आपणायलेलें म्हूण उगडास धरून 425 वर्सांच्या उत्सवाच्या वर्साची दोबाजीक उक्तावणी आमी करता. तर दिनवाशी मनान आमच्या बावार्थाच्या देण्या खातीर आनी ह्या 425 वर्सांचे बावार्थाचे यात्रे खातीर भोव पवित्र त्रित्वेक वाखाणुया. ह्या बावार्थाचें मोल आमी ओळखून उदीक करून ह्या उत्सवीक वर्सान हो बावार्थ आमच्या गोराब्यांनी, आमच्या समुदायांनी, आमचे फिरगोशेन आमी फुलोवंक आनी खोलावंक आनी आमच्या गोंयच्या समाजान ह्या बावार्थाक काळजीदार गोवायकी दिवंक ह्या मिसान भाग्योंत तोमे उदेशी आमच्या पवित्र सभेच्या आस्काऱ्या उदेशी सर्गींच्या बापा लागीं आमी खतखत्यान मागुया. आनी हे दिनवासनेचे भावार्थाचे दोबाजीक समोरोमणेक तयार जावंक आमच्या जिविताचे नदर मारून कडेक जायते फावटी आमच्या जिवितान जेजून हाडलेलो उजवाड आमी पालयला. ह्या उजवाडाक साक्षी दिवंक आमी चुकल्या. खालतिकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो गुन्या उचारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ मोसो अपराध, ओ मोसो अपराध, ओ मोसो व्हड अपराध. ह्या पासत बागिमोन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन.
देवाक जिशिली तूं संसाराचें tapkatai amchi kakut kakut. Tu bapacia uśmiech poslaj, amcie magne aikun gin. Mój Deva, usoriani shakti dajaista sosari. I tak powitach miasta gati. Deva Bapacie mój męcz Jezu Chrysta. Et nostru povit, et nostru ispor, et nostru bornesvor. Mój Deva, usoriani shakti dajaista sosari. Pratuja. देवा आमच्या सोर्गींच्या बापा, आयच्या दिसा तुवें एका नोखेत्राच्या उजवाडान सगल्या पोरसांक तुज्या एकल्याच पुताची ओळख दिली. ताचे वरवीं तुकाय आमी भावार्थान ओळखूंक पावल्या. तशेंच एक दीस तुजें मोहिमेवंत मुखामोळ रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय. हें आमी मागतांव आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो खरो देव तुजें सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणान. आमेन. जेजू मनीसकुलाचो राजा हो देवाचो गूट कालोकान आटापूंक जायना तसलो पोरजोळ प्रितुमेचेर फांकलो. ह्या जेजूच्या रायपणांत वांटो घेवन सदां सर्वदा ताच्या उजवाडान जियोंक हुस्कायतले आनी संवसाराच्या शिमा पर्यान ताचे गोवाय जावंक आमचे जापसालदारकी विशीं जागोयतले देवाचे उतर भोक्तीन आनी चितान आयकुया. इजायस प्रोदेच्या पुस्तका वयलें वाचप. पूट पोरचळीचा उदेलो सुर्या. जरी पृथ्वीर अजून रात चलता आनी पोरसांचेर काळोख विस्तारला, तरी तुजे वयर सर्वेस्पराची मोहिमा पोरचळटा. तुजे सर्वेस्पोर आतां वयर सरता, देवाची मोहिमा तुजे वयर फांगता. राष्ट्रां येवन येतात तुज्या उजवाडाक, तुज्या उदेवाक ताच्या पोरजोळाक आशेता राजा. दोळे उबारून सोरभोंवती फिरय, सोरभोंवती पळय, एकठांय जावन सगळीं तुजेशी येतात. पयस सोथ्यां येतात सगळे पूत तुजे, आनी तुज्या दुवांक हातान दोन हाडटात. अजाप जावन सगळींच पोरसोळीत जाल्ली. ओय, तुजें काळीज दादोशी जातलें. तर तुजे उंटेन सागरा दर्याची व्हांवतली गिरेस्काय, राष्ट्रांची दौलत तुका मेळटली. तुजो गांव व्हरूंक हिंडांनी येतली उंटां, मिणयांची आनी एफाची इस्पा भायर कोरां. शेपातान येवन भांगार धूप हाडून देवाची स्तुती गायतलीं सगळीं. देवाचें उतर हें. देवाचे वडकार. तुझे मुखार सर्वेस्परा
शाणेपण तुझ्या नावांनी कोचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातान घाल असो तो न्याय नीतीन तुझे पोजेची मुनसुबी करतलो आणि तुझ्या दुर्बलांक नीत करून दितलो तुझे मुखार सर्वेस्वरा सोलपूर पुटोली सगळी आशा ताच्या कालार वस्तली प्रमाणिकपण आणि शांती सुंदरी मासो सोर शेकान शेकती तोकतली एका दोर्या थावन दुसऱ्या दोर्या पर्यान न्हंयचे देगेर रितुमीच्या शेमा पर्यान ताची राजपोत चलतली तुझे मुखार सर्वेस्वरा सोलपूर पुटोली सगळी आशा तार्सिसाचे आणि दिपाजुव्यांचे रासा आपलो राजगोन घेवन ताजेशी येतले ताका कानिको घेवन पावतले अरबीचे आणि इथिओपियेचे राजा ताचे मुखार सोरपोट पडटले सगळे राजा ताची सेवा करतली सौराष्ट्रा तुझे मुखार सर्वेस्वरा सोलपूर पुटोली सगळी आशा उलो मारतल्या गरिबांक आदार नाशिल्ल्या दुबल्यांक तो पावतलो दोलदिऱ्यांची आणि दुर्बलांची तो दया करतलो गरिबांचो जीव तो सांबाळतलो तुझे मुखार सर्वेस्वरा सोलपूर पुटोली सगळी आशा भागवत पावलून एफेसकारांक बरयलेली चिटी वयलें वाचप. भावा भयणांनो, देवान तुमकां उंचेचें देणें दवरलां. तें तुमकां पावोवचें मुणयारपण ताणें म्हजे हातीन केलां म्हूण तुमी घडयेक आयकलां जातलें. आनी हांवें निकतेंच थोड्याच उतरांनी बरयलां तशें आपलो गूट उक्तो करूंक देवान म्हाका ताची वळख दिल्या. ह्या गुटाची खबर आदले पिणकेच्या खंयच्याच मनशाक मेळ्ळी ना. पूण आतां आत्म्या उद्देशी तो उक्तो करून देवान आपल्या भागीवत धोरमदुतांक आनी प्रवाद्यांक ताची वळख दिल्या. म्हणजे शुभ वर्तमाना उद्देशी क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत ओन भावार्थ्यांक तेंच दायज मेळ्ळां. तेच कुडीचे ती सांदे जाल्यांत
आनी तेच भासावणेन तांकांय वांटो आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उजगाराक सगळीं उबी रावया. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesu watani jivitu. Jivitache vate amkaka. Jesu sodai rostodu. Sodacia rostia amkaka. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. सुरेशपोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. महिमा तुका सोया. हेरोद राजा राजवट चलयतालो तेन्ना जुदायाच्या बेतलेमान जेजू जल्मल्या उपरांत उदेंती तावन कांय विद्वान जेरुजल्याक आयले आनी अशें ताणें विचारलें, निकतोच जल्मला तो जुदेवाचो राजा खंय आसा? ताचें नोकेत उदेलोलें आमी पळयलां आनी ताका नमस्कार करूंक आमी आयल्या. हें आयकून हेरोद राजा आकांतलो आनी ताचे बरोबर आख्खें जेरुजलें. सोमेस मुखेल यादिकांक आनी पोजेच्या 2 शास्त्र्यांक जमोवन क्रिस्ताचो जल्म खंय जावचो आसलो ते विशीं ताचे कडेन तो विचारूंक लागलो. तांणी ताका जबाब दिलो, जुदेयाच्या बेतलेहमान कित्याक बाकणारांनी अशें बरोवन दवरलां आनी तूं जुदेयाच्या प्रांतांतल्या बेतलेहेमा जुदाच्या मुखेल्या मदें सगळ्यांहून ल्हान न्हय तूं, कित्याक तुजे थावन निपजतलो एक फुडारी आनी तोच म्हजे इस्रायल पोजेक गवळ्या परी चलयतलो. तेन्ना त्या विद्वानाक कुशीन आपोवन व्हरून नोक्यात केन्ना दिश्टी पडलोलें ते विशीं हेरोदीन तांचे कडेन बारकायेन विचारून घेतलें आनी तांकां बेतलेहेमाक धाडटाना म्हणलें, वचात, बाळकाची सारकी खबर घेयात आनी तो तुमकां मेळटोच हांवें वचून ताका नमस्कार करचे खातीर म्हाका कळयात. राजाचें आयकून ते भायर सरले आनी तांणी उदेताना देखलोलें तें नोकेत तांचे मुखार वचूंक लागलें आनी बाळूक आसलो त्या जाग्यार पावून थांबलें. नोकेत पळोवन ते एकदमूच खुशालभरीत जाले आनी घरांत भितर सरून बाळूक आपल्या आवय मारे लागीं तांकां मेळ्ळो आनी सरपडून तांणी ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपलीं भांडारां घेवन ताका ही देणी समोर पिली, भांगार, धूप आनी गोंदरोस. पूण हेरोदिशीं परत वचना जावंक देवान तांकां स्वप्नांत शिटकायले आनी दुसरे वाटेन आपल्या देसान ते परतले. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या भावां भयणीनो, भाग्योंत टोमेचे फिरगोजेचे 450 आनी 425 वर्सांचे भावार्थाचे उत्सवीक समोरुमणेन हो सोबीत ओर्ता बोरीत विशय विंचून काडला. बापान मोग केल्ली, पुतान पाटयलेली, आत्म्यान णव सोरायलेली पवित्र सोबा धर्म परगोटणेचे वाटे. भावां भयणीनो,
जोरी तर आमी हे अवघड आव्हानांनी भरलेले कोरोना व्हायरस पिडेचे परिस्थितीक जियेता तरी आसतना डिसेंबराचे 25 थोडे दीस जाले आमी व्हडे ओत्मीक खुशालकायेन आनी भोक्तीन क्रिस्त जयंतीची नातालांची परब समोरुंबली आनी मनशा रुपान आयिल्ल्या देवाच्या पुताची खबर करून भाग्योन जुवांव आपल्या शुभ वर्तमानान तिसऱ्या बेसोरान अशें म्हणटा, देवान आमचो अस्कोत मनशांचो इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच आपुरबायेच्या पुताक धाडून दिलो. कितें करूंक? आमची सोडवण करूंक, आमकां आपलें देवीक जिवीत दिवंक आनी सुबामपणी हें जिवीत दिवंक. आनी आयज पवित्र सभा जेजूच्या दोबाजीक आप परगटणेची परब समोरुंबता. देवान एका नोखेत्राच्या उजवाडान आपल्या पुताची ओळख सगळ्या पोरसांक आनी राष्ट्रांक करून दिली. एक घडणेची समोरुंबणी आयज आमी करता आनी आमची आल्दोनशी पवित्र सभा आपल्या बाबार्थाच्या यात्रेची 425 वर्सां समोरुंबता. आमच्या पुर्विल्यांनी हें बाबार्थाचें श्रेश्ठ देणें आपणायलें आनी ह्या बाबार्थाच्या उजवाडान जेजू संवसाराच्या उजवाडान आपली 425 वर्सांची बाबार्थाची यात्रा केली. हाचे खातीर आमी देवाक न्हयच आयज पूण ह्या उत्सवीक वर्सान दिन वासूंक सोदता. तर आयचें देवाचें उतर आमकां कसलो संदेश दिता तें आमी पळोवया. आयच्या पयल्या वाचपान भाग्योंत इजाइयास प्रवादी अशें म्हणटा, उठ परजळीत जा, उदेलो सुर्या जेजू जावन आसा, खरो उजवाड दितलो सुर्या. जोरी प्रीत तुमेर आजून रात चलता आनी पोरसांचेर काळोख विस्तारला. आमी गेल्ल्या वर्सा जायत्या भासांचो काळोख अणभव. कोविड-19 पिडेक लागून अवघड काळोख आमचेर उप्रासला. पूण आयचें वाचप म्हणटा, जोरी काळोख संवसाराचेर विस्तारला, सर्वेस्पराची मोहिमा परजळटा. तुजेर सर्वेस्पर आतां वयर सोदता, देवाची मोहिमा तुजेर फांगता. जेजू जावन आसा, खरो उजवाड. कितल्यो अवघड आव्हानांनी भरलेले परिस्थितींक आमकां फुडो करचो पडलो जाल्यार आमकां जेजूच्या शिसांक भिरांत ना. जेजू सुर्या आमच्या सांगात आसा. जेन्ना देवदूत त्या गोवळ्यांक रातच्या काळोखान मोद्यांनीर दिसती पडलो आनी ते भियोन कांपेवन थोत्तुल्ले, देवदूतान ताका सांगलें, भियो नाकात. देवाचो निरोप आमकां सदांच भियो नाकात, हांव तुमच्या सांगात आसा. देवदूत त्या गोवळ्यांक सांगता, हांव खुशालकायेची खबर तुमकां घेवन आयला. आयज तुमकां एक सर्वंडार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी संवसाराचो उजवाड. आनी हेच भाग्योन पावलो आयच्या दुसऱ्या वाचपान एफेसकारांक बरोवन म्हणटा, देवान तुमकां फुंक्याचें देणें दवरलां, भावार्थाचें देणें. देवान आमकां हें श्रेश्ठ भावार्थाचें देणें फुंकोट दिलां. आनी आमचे गांवचे पवित्र सभेक 425 वर्सां आदीं ओत्मीक थेवो हें भावार्थाचें देणें फावो जालें. आनी भाग्योन पावलो म्हणटा, हें देणें तुमकां पावोवचें म्हूण यारपण देवान म्हजे आदीन केलें. आनी उपरांत तो म्हणटा, ह्या गुटाची खबर आमच्या पुर्विल्यांक देवान एके भाशेन लिपोवन दवरली, पूण आमकां देवान आपल्या उदारपणान उक्ती केली. आनी कसली खबर? शुभ वर्तमाना उदेशी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान ओन बावार्थ्यांक तेच दायज मेळ्ळें. तेच कुडीचे सांदेतीन जालीन, तेच बासावणेन तांकां वांटो मेळ्ळो. आमकां हें देणें मेळ्ळें. शुभ वर्तमाना उदेशी बाबार्थाचें देणें आमकां फावो जावन आमी पवित्र सभेचे वांगडी जाल्या, जेजूचे कुडीचे सांदे जाल्या. आमकां सगल्यांक जेजून हाडलेल्या देवीक जिवितान बावतिस्मा उदेशी सुबामपणान वांटो मेळ्ळो. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां कोण भाशेन देवान आपल्या पुताची ओळख सगळ्या राष्ट्रांक आनी पोरसांक दिली. उदेंतीचे थोडे विद्वान
एका नोकेत्राचो उजवाड पळोवन जेरुसल्याक गेले आनी जेरुसल्याक पावतोच तांकां आमी चालले जुदेवांचो राजा जो निकतोच जल्मला तो खंय आसा आनी खबर हेरोद राजाच्या कानार पडोना फुडें तो उत्सांबोळ जालो ताणें आपल्या मुखेल याज्ञिकांक पोरजेच्या 2 शास्त्र्यांक आपोवन विचारले क्रिस्त खंय जल्मूचो आसा आनी तांणी सोटासोट सांगलें जुदेयाच्या बेथलेम नोगरांत तो जल्मोवपाचो आसा आनी हेरोद कितें कोत्ता त्या विद्वानांक आपयता सांगता बरे भाशेन वचात ताची तो खंय जल्मला ती खबर करात आनी तो तुमकां मेळटोच म्हाका सांगूंक येयात हांवूय ताका नमस्कार करूंक सोदतां हेरोद ताका नमस्कार करूंक सोदिनासलो ताका जिवेशी मारूंक सोदतालो आनी हे उदेंतीचे विद्वान भायर सरोना फुडें तांकां तें पोरसोळीत नोकेत्र दिश्टी पडटा आनी त्या नोकेत्राच्या उजवाडान ते जेजू आसलो ते सुवातेर पावता आनी थंय पावल्या उपरांत आपल्या बाबार्थाचें समर्पण जेजूक करतात ताका नमस्कार करतात आनी ताका 3 दानां दितात भांगार दूब आनी गोंडरोस बाबा भयणीनो आयच्या शुभवर्तमानांतल्यान आमकां एक व्हडलो निरोप मेळटा आमकां 3 भासांच्यो वागणुको एटिट्यूड्स दिश्टी पडटा ह्यो वागणुको घडोवन आमच्याय जिवितान आमी जेजू सोबें घेवंक शकता पयली वागणूक हेरोदाची वागणूक कसली वागणूक द्वेसाची आनी दुस्मानकायेची वागणूक इट्स एन एटिट्यूड ऑफ हेट्रेड एंड हॉस्टिलिटी टू जीसस तो कित्याक उत्सांबोळ जाता कित्याक रागोबरीत जाता ताका दिसता जेजूक लागून म्हाका म्हजें जिवीत बदलचें पडटलें जेजू कडेक म्हज्या शिंवासणार बसतलो तो पातशाय म्हजें पातशायपण पिड्यार जातलें तो आपल्या पातशायपणांक आपले पदवेक आपल्या संवसारीक गणगणांक आपल्या आपलेपणांक पांकून आसा देखून तो उत्सांबोळ जाता ही गेट्स एंग्री ही इज डिस्टर्ब हें घडयेक आमच्या जिवितान घडत जेजू आमकांय आमचें जिवीत बदलूंक आपयता आमच्या जिवितान घडयेक जिन्सां भासांचें गुलामपण भितर सरलां घडयेक म्हज्या आपलेपणाचें गुलामपण घडयेक म्हजें पदवेचें गुलामपण घडयेक पयशांचें ग्रेसकायेचें गुलामपण घडयेक दुस्मानकायेचें गुलामपण घडयेक मिजाशीचें गुलामपण जेजू आमचें जिवीत बदलूंक आमकां आपयता आनी घडयेक जायते फावटी आमी आमच्या जिवितान जेजू सोबें असली रागाची दुस्मानकायेची वागणूक धरूंक शकता दुसरे सुवातेर ते मुखेल याज्ञीक आसात धर्मशास्त्री आसात ते पवित्र पुस्तक बेस बरें जाणत दे आर स्कॉलर्स ते सुमूर्त आनी शुभ पवित्र पुस्तक बेस बरें शिकून जाणत आनी जेन्ना हेरोद तांकां विचारता ते सोटासोट जबाब दिता जेजू खंय जल्मोवपाचो आसा तें जाणत पूण तांकां जेजूचें पडोंक ना इट्स एन एटिट्यूड ऑफ कंप्लीट इंडिफरन्स ते जाणत जेजू खंय जल्मला तें जाणत पूण इतलें जाणो आसतना ताका नमस्कार करूंक वचना जेजूचें ताका पडूंक ना आमच्यानूय आमच्या गोऱ्याब्यांनी आमच्या समुदायांनी आमच्या समाजीक जिवितान आमच्यानूय घडये कसली वागणूक धरूं येता म्हाका पडूंक ना हांव जाय तें जाणो हांवें पवित्र पुस्तक वाचलां म्हाकाय जायती शुभ वर्तमानांची ओळख मेळ्ळ्या पूण म्हाका जेजूचें म्हज्या जिवितान म्हजे फामिलीन म्हजे समुदायेन म्हाका जेजूचें बिलकूल पडूंक ना जेजू ना कसो हांव म्हजें दिसा दिसपट्टें जिवीत जेत चाली पाळटां धर्मीक राती चाली पाळटां हे धर्मशास्त्री हे याज्ञीक सुमूर्त बेस बरी जाणो आसली सुमूर्तीचे कायदे पाळटाले पूण देवाचें तांकां पडूंक नासलें आनी तिसरे सुवातेर एक विद्वान जेजू तांच्या देव तांच्या जिवितान एक नोकेत्र पड जोडायता तांच्यानूय म्हणूं येतालें ह्या नोकेत्राचें म्हाका पडूंक ना पूण ना ते नोकेत्रा फाटल्यान वेतात जेजूक सोदून काडटात आनी जेजू मेळ्ळ्या उपरांत ताका नमस्कार करतात जेजूक सोदून काडूंक तांकां जायत्यो अवघडायो मेळ्ळ्यो जायते आव्हानांक चॅलेंजीस तांकां फुडो करचो पडलो ते फाटीं सरले नात आपली बाबार्थाची यात्रा चालू दवरली जे भाशेन आमच्या पुर्विलांनी 425 वर्सां आव्हानां मदें बाबार्थाचें दायज सांबाळलें तेच भाशेन ह्या तेग विद्वानांनी आपली यात्रा करून जेजूक संवसाराच्या राजाक सोदून काडलो आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत ताका 3 दानां दिवन आपलें बाबार्थाचें समर्पण केलें पयलें दान भांगार दिवन जेजूक आपल्या काळजा मोनाचो पातशाय कसो मानून घेतलो
भांगार पातशायपणाची खुणा. ते भांगार दिवन जेजूक आपल्या काळजा मोनाचो पातशाय म्हूण मानून घेता. दुसरे सुवातेर ते ताका धूप दिता. धूप दिवन जेजू याज्ञीक म्हूण मानून घेता. तेका याज्ञिकाचें काम मनशांक देवा सोरशीं आनी देवाक मनशा सोरशीं हाडपाचें काम. हेंच काम करूंक जेजू आयलोलो. मनशां आनी देवा मोदें इश्टागतीचो प्रिती मोगाचो पूल बांदूंक आयलोलो. जेजूक याज्ञीक पाद्री कसो ते मानून घेतात. आनी तिसरे सुवातेर जेजूक गोंड रोस दितात. गोंड रोस दिवन जेजू मोरतलो म्हूण मानून घेतात. असलो राजा तो आमचे खातीर गोवळी कसो मोरूंक आयला. असलो याज्ञीक तो आपल्या जिविताचें बलिदान करूंक आयला. आपल्या रोक्तमासाचें बलिदान करून खुर्साच्या शिवासणार आमचे खातीर आपल्या जिविताचें अर्पण करूंक आयला म्हूण एतेक विनवान मानून घेतात. बाबा भयणीनो, आमच्यानूय असली वागणूक दवरूं येता. आमी भावार्था उदेशी 3 खिरीत भासांच्या संबंधांनी भितर सरल्या. थ्रू आवर सरेंडर ऑफ फेथ वी हॅव एंटर्ड अ नेटवर्क ऑफ रिलेशनशीप. भावार्थ म्हळ्यार संबंधांचें एक जाळ जावन आसा. फेथ इज अ नेटवर्क ऑफ रिलेशन्स. पयलो संबंद भावार्था उदेशी आमी देवाच्या संबंधान भितर सरले. जसो आमचो विशय उत्सवाचो विशय उगडास करता, बावतिस्मा उदेशी आमी बापाचीं भुरगीं जाल्या, जेजूचीं भाव भयणां जाल्या, पवित्र आत्म्याचीं जिवी मंदिरां जाल्या. देखून आमची जबाबदारी देवाक आमच्या जिवितान पयली स्वाद दिवं. हेरोदी भाशेन, त्या याज्ञिका धर्मशास्त्र्या भाशेन देवाक आमच्या जिवितांतले देगे कुडयना जावंक बावतिस्मा उदेशी देवाक आमचें समर्पण जालां. म्हणटच म्हज्या जिवितान, म्हजे फामिलीन, म्हजे समुदायेन, म्हजे गांवचे पवित्र सभेन देवाक पयली स्वात दिवं. जेजू आमच्या जिविताचो काळजा मोनाचो पातशाय म्हूण मानून घेवं. पवित्र आत्मा आमकां सुचयता ते वाटेंतल्यान आमचीं पावलां मारूंक ही आमची जबाबदारी. देवा लागीं आमचो संबंद खोलावंक वावरुया. दुसरे सुवातेर पवित्र स्नाना उदेशी आमकां भावार्थाचें देणें मेळून आमी एकेच कुडीचे सांदे जाल्या. ही जेजूची कूड हे आल्दोनचे पवित्र सभेन जियेत. ही जेजूची कूड म्हज्या वाड्यान, म्हज्या वाड्याचे समुदायेन जिवी आसा. ही जेजूची कूड म्हजे फामिलीन जिवी आसा. म्हज्या वाड्यान, म्हजे फामिलीन जाणटीं आसात, पिडेस्त आसात, एकसुरीं आसात, पांगडी भुरगीं आसात, कोश्टवतलीं जाणटीं आसात. ती हे कुडीचे सांदे जावन आसा. आमकां भावार्थाचें दायज मेळ्ळां म्हणटच आमी एकामेकाक भाव भयणां कशीं मानून घेवंक, एकामेका सोबे प्रिती मोगाची, समजिकायेची, सोंसणिकायेची, बोगसण्याची वागणूक धरूंक ही आमची जबाबदारी. आनी तिसरे सुवातेर आमच्या भावार्था उदेशी सगळ्या मनशा कुळाक सोबे, सगळे श्रिश्टी सोबे एक संबंद रचून हाडला. आनी हेंच आमकां पाप साहेब उगडास कोत्ता. ह्या निमाण्या वर्सांनी ताणें 2 विश्वपत्रां एन्सिक्लिकल्स भायर काडले. हालींच ताणें फ्रातेली तुती म्हणजे आमी सगळीं भाव भयणां म्हूण आमकां उगडास केला. खंयच्याय धर्मांचे पाटलावदार आमी जावं, खंयच्याय गांवचे नागरीक आमी जावं, खंयची आमची भास जावं, आमी सगळीं मनशां एकामेकाची भाव भयणां म्हूण पाप साहेब उलो करता. आनी आमकां जेजूच्या पाटलावदारांक उलो मागता. आमचे सरभोंवती भाव भयणपण आनी समाजीक इश्टागत स्थापूंक उलो मागता. द होली फादर invites us to establish fraternity and social friendship. समाजान इश्टागत, समजिकाय, शांती, बरेपण विस्तारूंक ही आमची भावार्थाची जबाबदारी. आनी न्हय समाजान विस्तारूंक श्रिश्टी सोबे, आमच्या समानिया घोरा सोबे, द क्रिएशन इज आवर कॉमन होम हे आमकां पाप साहेब उगडास करता. श्रिश्टी सोबे हुस्को दाखोवप, श्रिश्टीचो सांबाळ करूंक, श्रिश्टी सोबे निगा दाखोवंक ही आमची जबाबदारी. पाप साहेब आमकां उगडोस करून म्हणटा, जेन्ना आमी श्रिस्तीक धोपको दिता तेन्ना आमी गोरिबांक धोपको दिता. द क्राय ऑफ द अर्थ इज द क्राय ऑफ द पुअर.
जेन्ना आमी उदक बोश्टायता वेन वी पोल्यूट द वॉटर गोरिबांक धोपको भोगता ग्रेस मनशांच्यान उदक विकतें घेवं येता गोरिबांच्यान घेवन वचो आनी देखून आमच्या बावार्थाची जबाबदारी न्हय सगल्या मनशां सोबे हुस्को दाखोवंक पूण आमचे श्रिश्टी सोबे हुस्को दाखोवंक आनी हें आमी कोत्तले जाल्यार आमच्या जिवितान आमच्या ह्या उत्सवी कोर्सान 3 ओत्मीक उपाय गरजेचे 3 उपायांचो उगडास कोत्ता जायते उपाय आसात पयलो उपाय पोदवेदार हातयार जें जेजून आमकां दवरला मिसाची भेट आमच्या बावार्थाची आनी क्रिस्ती जिविताची जोर आनी तेंगशी निमाण्या 8-9 म्हयन्यांक कोविड-19 परिस्थितीक लागून आमकां मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक जायनासलें देखून आमकां जायत्या जाणांक दूख भोगलां पूण त्याच बरोबर हे 8-9 म्हयने ऑनलायन मिसांनी वांटो घेवन आमकां घोडे कशें दिसत आतां आनी मिसाक वांटो घेवंक सांगाती येवपाची गरज ना घरा रावून खातीर न्हिदून मोबायल पळोवन आमच्यान मिसान वांटो घेवं येता ही वागणूक सारकी ना आमचो पाप साहेब आमकां उगडास करता पवित्र सभा म्हळ्यार ऑनलायन समुदाय न्हय द चर्च इज नॉट एन ऑनलायन वर्च्युअल कम्युनिटी आमकां हुस्को आसूं दी आमकां आमच्या भुरग्यांक आमच्या तरणाट्यांक जाता तितले फावटी भोगतीन सांगाती येवन एक देवाची एकठायलेली पोरजां म्हूण जाणो जावन मिसाचे भेटेन वांटो घेवन आमचें जिवीत जेजूक गोवायकी दितलें जिवीत करूं दुसरो उपाय देवाचें उतर जें आमकां पवित्र पुस्तकान मेळटा तें आमच्या जिविताक आमच्या पावलांक उजवाड जावन आसा जेन्ना आमी भोगतीन हें देवाचें उतर वाचता आमच्या खासगी जिवितान देखून करून आमच्या गोऱ्याब्यांनी आमच्या समुदायांनी हें देवाचें उतर वाचून ताचेर नियाळ करून ताची खोलायेन ओळख घेवन जेन्ना आमी आमचो भावार्थ घोट करता तेन्ना आमचें दिसा दिसपट्टें जिवीत जेजूक गोवायकी दितलें जिवीत करूंक आमकां घोटाय मेळटा तिसरो उपाय मागणें जावन आसा जेजूच्या जिवितान मागणें आसलेलें धर्मदुतांच्या जिवितान मागणें आसलेलें सायबीण मांयच्या जिवितान मागणें आसलेलें खंयच्याय भाग्यवंताचें जिवीत तुमी वाचीत जाल्यार तांच्या जिवितान मागणें आसलेलें आमकांय मागण्यांची गरज खासगी मागणें पर्सनल प्रेयर कुटुंबीक मागणें फॅमिली प्रेयर समुदायीक मागणें कम्युनिटी प्रेयर बाबा भयणीनो आनी ह्या मागण्या मदें तेर्साचें मागणें एक पोदवेदार हातयार जावन आसा भाग्यवन जोंव पावलू दुसरो तेर्साच्या मागण्यांची खबर करून तो म्हणटा तेर्साचें मागणें आख्या शुभ वर्तमानाचो संक्षेप जावन आसा द रोजरी इज ए कंपेंडियम ऑफ द गॉस्पल जेन्ना आमी भोगतीन तेर्साचें मागणें करता तेन्ना आमी मारयेच्या सायबीण मांयच्या इस्कॉलान बसून तिच्या पुताचें मुखामोळ अणभवता बाबा भयणीनो आयज देवान एका नोखेत्राच्या उजवाडान आपल्या पुताक पातशाय कसो उक्तो केलो आनी ही खबर म्हज्या मनान एका पातशायाचो उगडास हाडटा एक पातशाय आसलो खंय तो जाणटो जायत वेतालो ताका भुरगें बाळ नासलेलें देखून ताका हुस्को जालोलो हांव आतां जाणटो जाला म्हज्या सिंहासणार कोण बसतलो हू वील सीट ऑन माय थ्रोन आनी देखून तो तरणाट्या मदें एक पुरतो तरणाटो सोदतालो जो ताचें राज चलयतलो आसलो जो आपल्या शिवासणार बसतलो आसलो आनी देखून ताणें एक एनावन्समेंट केलो खंय पोरगोटणी केली कोणाक तरणाट्याक म्हज्या शिवासणार बसूंक खुशी आसा तांणी म्हाका मेळूंक घेवचें जायते तरणाटे आयले ताणें तांकां इंटरव्यू केले पूण कोण ताका मानलो ना पूण ह्यो गरीब तरणाटो आसलो खंय एका पयशिल्ल्या गांवांत दुर्बळकायेन जियेतालो ताकाय खबर गमली म्हज्यान राजा जावं येता ताकाय खोशी आसली त्या राजाचो कारबार चलोवंक पूण ताणें चिंतलें खंय हांव गरीब म्हाका फावो ती आंग वस्त्रां पर्यंत ना हांव आनी राजाक कसो मेळूंक वेतलो पूण ताच्या काळजान खोशी आसली राजा जावपाची देखून ताणें कितें केलें आपले लागीं आसलें नासलें सगळें विकलें खंय बरी नवी आंगोस्त्रां घेतलीं आनी बरो न्हेसून आपली यात्रा सुरू केली राजाक मेळूंक पातशायाक मेळूंक इंटरव्यू दिवंक तो भायर सरलो चलता चलता राजमहालाच्या शेजाऱ्या पावलो खंय ही रीच द नेबरहूड ऑफ द रॉयल पॅलेस आनी थंय मातसो राजाच्या महालाशीन पावतोच ताका वाटेक एक भिकारी मेळ्ळो तो भिकारी पिंजलेली आंगोस्त्रां घालून आसलो
तो ह्या तरणाट्या कडेन भीक मागूंक लागलो खंय. त्या तरणाट्याक त्या भिकाऱ्याचे चुचुरे दिसले. ताणें त्या भिकाऱ्या कडेन उलोवन सांगलें, खंय भिकाऱ्या, तुका दिवंक म्हजे लागीं पयशे नान, कांय ना, एकूच वस्त आहा, म्हजे कडेन नवी आंगोस्त्रां आसात, आय हॅव न्यू क्लोथ्स. म्हज्यान एक करूं येता, तुजीं पिंजलेलीं आंगोस्त्रां म्हाका दी, हांव म्हजीं नवीं आंगोस्त्रां तुका दितां. ताणें नवीं आंगोस्त्रां त्या भिकाऱ्याक दिलीं खंय. आनी पिंजलेलीं आंगोस्त्रां आपूण न्हेसलो. आनी ती पिंजलेलीं आंगोस्त्रां न्हेसल्या उपरांत हो तरणाटो चिंतूंक पडलो, आतां आनी हांव राजाशीन कसो वचूं, ही पिंजलेलीं आंगोस्त्रां घालून कसो वचूं, राजा म्हाका धांवडायतलो. आनी हें चिंतून आपलें विसरून त्या भिकाऱ्याक बरें केल्या उपरांत आपली पांय वाट चलूंक लागलो खंय. ताणें पोत्तीं पावलां पारिना फुडें ताच्या बुजार कोणें हात मारलो खंय, पळयना फुडें. ताणें त्या तरणाट्याक विचारलें, खंय तरणाट्या, राजा तुका मेळूंक सोदता. ताणें सांगलें, राजा म्हाका मेळूंक सोदता. असलीं पिंजलेलीं आंगोस्त्रां घालून राजा सरशीं वचूं. ताणें सांगलें, खंय, राजान तुका आपयला. आनी तो वेगी वेगी राजा सरशीं गेलो जाल्यार शिवासणार बसलोलो राजा ताची आंगोस्त्रां घालून आसलो. द किंग हू वॉज ऑन द थ्रोन वॉज वेरींग हीज क्लोथ्स. तो भिकारी, ज्या भिकाऱ्यान त्या तरणाट्याक भीक मागलेली, तो भिकारी न्हय आसलो, तो राजा आसलो. राजा ताची तपासणी करूंक सोदी, हो पुरतो की ना. आनी ताणें त्या गोरिबाचें चिंतलें, आपलें चिंतलें ना, आपलें बरेंपण फाटीं दवरलें. त्या गोरिबाचें बरेंपण चिंतून आपलीं आंगोस्त्रां ताका दिलीं देखून राजान त्या तरणाट्याक सांगलें, खंय तरणाट्या, ह्या शिवासणार तूं बसतलोय. कसल्या मनान तूं राजकारबार चलयतलोय तें हांव जाणो. तुवें दुसऱ्यांचो हुस्को धरलोय, तुजें दुसऱ्यांक दिलें, तुज्या बरेपणा वयर आदीं तुवें दुसऱ्याक घालोय. तूं ह्या राजाचो कारबार चलयतलें. बाबा भयणीनो, असलो आमचो पातशाय. आनी असली वागणूक धरूंक जेजू आमकां आपयता. आमच्या बाबार्ताक गोवायकी दितलें जिवीत जातलें जाल्यार हें उत्सवीक ओरोस आमकां आल्दोनचे पवित्र सोबेक, दर एका वांगड्याक, दर एके आमचे फामिलीक, दर एके आमचे समुदायेक ओत्मीक फायद्याचें जातलें जाल्यार असलें आमच्या बाबार्ताचें जिवीत करूंक वावरुया. देवाक आमच्या जिवितान पयली सुवात दिवया. एकामेकाच्या हुस्क्यान भरलेलें जिवीत फुलोवया. समाजाक आमच्या बाबार्ताची गोवायकी दिवया. श्रिश्ती सोबें निगा आनी हुस्को दाखोवया. आनी हेंच करूंक ह्या मिसान खोतकोत्यान बापा लागीं आमी मागुया. सोगलीं उबी रावया. मोशा बाबा भयणीनो, आतांच आयकलेल्या देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमच्या जिविताचीं पावलां आमी मारतल्यांव जाल्यार आमकां बाबार्ताची नदर गरजेची. तर ह्या वेळार आमच्या पवित्र स्नानांचो उगडास करून सोत मानता म्हणून आमचो बाबार्थ आमी उचारुया. सोत मानता देवाक, सोर पोदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं संभोवलो, आंकवार मारये थावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका न्ही पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पोदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सोबेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. बाबा भयणीनो, ह्या बाबार्ता पोरमणे
आमचें जिवीत आमी मांडटले जाल्यार देवाचो आदार आमकां चड गरजेचो. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी खावतीकायेन आनी विस्वासान बापा मुखार आमी दवरुया. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापान, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापान, सगल्या याज्ञिकांनी तशेंच मोटवाश्यांनी आपल्या हाताखाल आसलोले पोरजे जेजूची शिकवण खोलायेन आनी साद्या उतरांतल्यान दिवंक वावरूंक बापाचो आदार आनी पवित्र आत्म्याचें बळ तांकां फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी दुडवांची ओ आप स्वार्थी आशा सोडून दिवन पोरजेची मोगान सेवा करूंक भुरग्यां आनी तरणाट्यां सवें आपलो मोग आनी हुस्को दाखोवंक तांकां समजून घेवंक तशेंच सृश्टीचें निसणटोन न्हय पूण ती सांबाळून दवरूंक तांकां उजवाड फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. आयज आमचे आल्दोनचे फिरगोजेक 425 वर्सां बोत्तात. जायते आमच्या याज्ञीक भावांनी हे फिरगोजेंत बरो वावर केला आनी आमचे पवित्र सोबेक भावार्थाच्या सोतांनी आनी जेजूच्या मोगान वाडयल्या. ह्या आमच्या सगळ्या याज्ञीक भावांचेर देवाचो आशिर्वाद मागतना तांकां बरी भलायकी फावो कोर आनी आपलें गवळीक मुणयारपण सदांच उर्बेन फुडें व्हरूंक आमच्या आस्काऱ्या सांत तोमेचे मजतीन तांकां गोठायेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. जायतीं आमची भावां भयणां कोविड-19 वो दुसऱ्या तोरेच्या पिडांक लागून जायतीं सोंसतात आनी कोश्टवतात. हे तांचे अवघड परिस्थितींत तांणी आपलो विस्वास सोडिना जावंक पूण एकाच देवाचेर पातयेवन अदीक व्हडा विस्वासान तांणी आपलीं पावलां मारूंक आनी तांची निगा घेतल्यांक देवाची कृपा आनी काळजीदारपण फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जायत्यो आमच्यो आल्दोनच्यो पूत धुवो याज्ञीक आनी मोटवाशी जावन वेगवेगळ्या संस्थांनी आनी गांवांनी मिशनरी वावर करतात. ती सदांच आपले बोरे देखींतल्यान जेजूची नीज गोवाय जावन जेजूचो मोग सगळ्यांक वांटूंक मागतना आमच्या गांवांतली ओदीक आनी ओदीक देव आपोवणी फावो जावंक बापा लागीं मागुया.
आमचो पाद विगार फादर थॉमस, पादकूर फादर मायकल, फादर लुसियन, डिकन एडन, तशेंच पाद कोपेलांव हे आमचे गोंवळी फिरगोजेंत व्हडा मोगान आनी उमेदीन आल्दोनचे पवित्र सोबेक दिसा दिसपोटी जेजूचो मोग वांटीत आनी मोगान सेवा कोतात. तांचे पासत मागतना तांकां आदार सहकार दितोल्या वेगवेगळ्यो संस्था सदांच जिवाळ आनी उर्बे बोरीत उरूंक आनी दर एके संस्थेच्या वांगड्यान कुटुंबांत आनी समुदायांत आपलो आदार आनी सहकार दिवंक वावरूंक वागयोन तोमेंचो आशिर्वाद दर एकल्याचेर फावो जावंक बापा लागीं मागुया. भोव मोगाळ बाबा, आमची थोडी मागणी, आमच्यो थोड्यो गरजो आमी उचारून तुजे मुखार दवरल्यात. जाय ते आमकां जोण एकल्याक मागचें आसा. आमच्या काळजांनी आसलेली सगली मागणी आनी आल्दोनचे पवित्र सोबेच्या सगल्या वांगड्यांची मागणी आनी हुस्के ह्या वेळार आमी तुजे मुखार दवरता. आमच्या बावार्थाच्या श्रेश्ठ देण्यां खातीर आमी दिन वाचतना हो बावार्थ आमी फुलोवंक आनी ह्या बावार्थाचे उर्बे बोरीत साक्षीदार कशे जियोंक तुजे कुरपेचें बोळ आमकां फावो कर. हें आमी मागता त्याच तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. देवान दिल्ली प्रितुमेची दाणां पवित्र बलिदानान बदलून आमच्या ओत्मीक पोसण जाता आनी आमचे भावार्थाचे यात्रेक बोल गोटाय दिता. मिसांत वापुरतोल्या ह्या दानाची तयारी करतना गायन करुया 35 तुज देण्यान फावो जालो.
मोशा बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान आमच्या सोर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मणीक आमच्या याके पवित्रेच्या रवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर पोदवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आयज आमी तुका भेटोवंक भांगार, तूप आनी गोंड रोस घेवन येवंक नाव. बोगोर गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो ह्या देण्यांच्या रुपान जेजू क्रिस्ता तुज्या पुताक आमी बावाडतान वळखताव, ताचें बलिदान करताव आनी ताका आमच्या ओत्मीक पोसणांक घेताव. तर तुजे पवित्र सोबेच्या ह्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण मागताव आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराकाय वार्ता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आयच्या दिसा तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडबुणेचें सासणीक येवजण उक्तें केलें आनी तो सगल्या पोरजांचो उजवाड म्हूण दाखयलें. ओनोंत पूत तुजो आमच्या विनाशी सैमान दिसती पडलो. ताचें अमरपण परजोडलें आनी ताणें आमचें सैम नवें केलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सोर्गींच्या सोर्व दोळबरां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायताव. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोरपूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत.
पातकांचे बोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे मोशा उगडासा कोरात. Bavartaco gut porgotuja. Somia Jesu, ami houn dokata, ani ega citle pieta. Itle bauti, tu voi roman Iesul, ami duce moron Golgota. बापा जेसूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलिप नेरी आमच्या बिस्मू सायबा आनी सगळे यादलिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवास दोनी मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे सगतीन मेल्ल्या समेस्तांत तुजें पडसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये संगाती बायगून तुजे तुजो पती बागी धरून दिता आनी सर्फ काडीतका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां बांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या दुता वरवीं. त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवोंडोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनान. मोशा मोगाळ बाबा मोयणीनो, जेसू मनीस जालो देखून खुर्सार मरून पुनर्जीवन जावन ताणें आमची सोडवण केली देखून देवाची आपणायलेलीं भुरगीं जावचें भाग आमकां फावो केलें. आब्बा बापा म्हणून उलो करतलो पवित्र आत्मो जेसून आमकां दिलो. ह्याच आत्म्याच्या बळान जेसून शिकयलेलें प्रार्थन बापाक उबारतना आमच्या बावडताच्या थेव्या खातीर देवाक दिन वाचुया आनी आमच्या बावडताक सोबता तसलें आमचें दिसा दिसपट्टें जिवीत आमी करूंक बापाचे कृपेचें बोळ आमकां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्याक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेंच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय
आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक आसोळकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासां सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता मोशी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक सोम्याची शांती सोनाकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटेले आमची ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांक आपयल्ली आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली बाबडीनो कोमिन्याची मांडवळ बरी भाशेन सांबाळूंक आमी सगळीं वावरुया तुमी आसा तेच सुवातेर रावची आमचे वॉलंटियर्स तुमकां मांडवळ दाखयतले भक्तीपणान जेजूक आमच्या काळजान सेवुया आमच्या जिविताची वाट आनी आमचे वाटेचो सांगाती तोच जेजू जावन आसा आमची वाट सुफलायेन चलूंक आपल्या कुडी रोगत्याच्या पोसणान तो आमकां बोलान बोधता ह्याच आमच्या यात्रेच्या सांगात्याक जेजूक आमच्या काळजांनी घेताना आमी गीत गावुया खरे पर्वतार आमी अंक D11 Oh
ओ मोगाच्या जेजू, तुवें स्थापलेल्या व्हडट्या संस्कारा वरवीं आमकां फावो केल्ल्या ह्या मोलादीक घडयां खातीर आमची दिनवाशी काळजां तुका उबारता. सोम्या जेजू, आमकां फावो नासतना पर्यंत तुज्या भोव पवित्र कुडी रोगतान आमचे जिणेन तुवें बिडार कोत्ताय. आमची कूड आनी आत्मो तुज्या अमोळीक कुडी रोगतान पोसताय. खालत्या काळजान आमी तुका नमस्कार कोत्ता, तुका महिमा आनी आर्गां दिता. हे गंभीर पेस पिडयेंत तुवें आमकां राखलीं आनी सांबाळलीं आनी ही उत्सवीक भावटाची समारंभणी मानून हाडूंक फावो केल्ल्या पासत आमची काळजां दिनवासान भरल्यांत. आमचे फिगोजेचेर फाटल्या 425 वर्सांनी तुज्या दोयाळ मोगान आनी उदारपणान देंवयलोल्या बेसांवा खातीर तुज्या नांवान ही फिगोज भावार्थान थीर आनी खोतखोतीत सांबाळलोल्या सगल्या गवळ्या आनी मोटवाशी भावा भयणां पासत तांच्या वावरा आनी सेवे खातीर दोनया देवा आमी तुका वाखाणटा. आमच्या सर पदवेदारा देवाक निरंतर ओनोद, मान, वैभव आनी स्तुती. आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, विद्वानां पोरी आयज आमी जेजू बाळाक सैमाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना. तरी जिव्या भावार्थान त्याच जेजूक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी वळखला. ताका आमचे भितर घेवन वेंगोयला आनी आमचींच काळजां ताका आमी भेटयल्यान. तेच परी जिविताच्या सगल्या घोडीतांनी आमची भावार्थाची नदर जेजूचेर आसूं. मोगान ताचो पाटलाव करून जेजूची वाट ताका वळखो नासलेल्या आमच्या भावां भयणीकूय आमी दाखोवं. जे की एक दीस आमी सगलीं सरकार ताच्या पोरजोळान सुकेस जावन तुका दिन वासूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. मातशी बसूया. मोगाळ भावा भयणांनो, आयचे सेवाधर्मीक समारंभणेक शेवट दिवचे आदीं आमचे फिगोर्जेच्या 425 वर्साच्या उत्सवाचो उमर उगडास कसो आनी आमची मोगाची भेट कशी आमचो पादविगार सोमेस्तांच्या नांवान आमच्या गवळी बापाक ह्या उत्सवीक वर्साचो लोगो चितारलोलो मेमेंटो भेटयतलो. ओ मानेस बिस्प सायबानो, आमची मोगाची भेट मोगान स्विकारलेल्या पासत आमी खूब खुशाल आनी दिनवाशी. आतां आमचो पादविगार 2 दिनवासणेची उतरां म्हणटलो. गोंय दामांवचे आसपीस पात्रियार्क
भो मानेस फिलीप नेरी फेर्रांव, मोगाळ पाद्री बाबानो, मोठवाशी भयणानो आनी प्रितीवंत बाबानो आनी भयणीनो, एके फिरगोजीच्या जिवितांत 425 वर्सांचो काळ भोव लांबीक काळ जावन आसा. आयज आमची फिरगोज आपल्या बाबार्थाचे यात्रेच्या 425 वर्सांच्या उत्सवाचे समारंभणेक सुरवात दितना आमची काळजां खुशेन मुरगडटात आनी दोनया देवाक आर्गां दितात. कारण आमचे इगोर्जेचो हो लांबीक काळ बाबार्थाचे खोल बुन्यादीर रोमलोलो आनी भांगाराच्या लेतरांनी कांतयल्लो दिसता. ही आमची कुशालकाय आनी हो आमचो अभिमान. ह्या बाबार्थाची यात्रेच्या काळांत आमच्या बाबार्थाची बुन्याद घालूंक, ती शिंपूंक आनी ती गोट करूंक जायते याज्ञीक, मोठवाशी आनी लौकीक बाबा भयणी भावुल्ल्यांत तांचो आयज आमी उपकारान उगडास कोत्ता आनी तांचे पासत देवाक दिनवास दिता. आमची फिरगोज सांत तोमे ह्या जेजूच्या धर्मदुताक भेटयल्या आनी ताच्या आश्रयाकाल आनी सुर्तेन फाटलीं 425 वर्सांची यात्रा आमी चल्ल्या. सांत तोमे जेजूचो धर्मदूत खोल बाबार्थाचो मनीस व्हरतलो. ताच्याच पावलांनी पावल घालून आमची पवित्र सभा चलत आयल्या आनी बाबार्थान खोतखोतीत जावन ओस्पोर जोड दुसऱ्यांक दिवंक पावल्या. 425 वर्सांच्या उत्सवीक वर्सान भितर सरतना फाटल्यान वळोन पळयल्यार आमचे पवित्र सभेन जायतीं बाबार्थाचीं फळां संवसाराक दिल्यांत त्यांनी हाडून आमकां व्हड संतोश भोगता. तांचे मोदें आमचो बिस्म याज्ञीक आनी मोठवाशी भाव आनी भयणी जी संवसाराच्या वेगवेगळ्या प्रांतांनी जेजूच्या मोळ्यान उतरां व्हरतो वावर कोत्तात. आमकां चड कुशालकाय भोगता की आमच्याच पवित्र सभेच्या बाबार्थाचें एक पोरजोडीत फळ आनी नोखेत्र आयज आमचे मोदें आसा. आनी हें नोखेत्र म्हणल्यार आमचो गोंय धामाचो आर्चबिशप पात्रियार्क आनी कॉन्फरन्स ऑफ द कॅथलीक बिशप्स ऑफ इंडिया हाजो अध्यक्ष भो मानेस्त फिलीप नेरी फेर्रांव. भो मानेस्त बिस्म साहेबानो, आयज आमचे मोदें तुमचें आसणें आमकां व्हड संतोश हाडटा आनी तुमच्या गवळीक फुडारीपणा पासत देवाक आमी आर्गां दिता. एके खेरीत भाशेन कोविड-19 पेस पिडे वरवीं निर्माण जाल्ल्या आव्हानांक फुडो करून आमचें आमंत्रण स्विकारून तुमचो मोलादीक वेळ आमकां दिल्ल्या पासत आनी आयचें दिनवासनेचें बलिदान आमचे पासत भेटयल्ल्या खातीर आनी तुजो स्फुर्तेन भरलेलो संदेश आमकां दिल्ल्या खातीर हे पिरगोजीन भावुरतेल्या याज्ञीक बाबांच्या, डिकन एडनाच्या, दुसऱ्या याज्ञीक आनी धार्मिकांच्या आनी सगळ्या फिरगोजकारांच्या नांवान आमी तुमकां काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचें गवळीक फुडारीपण चलूंक तुमकां आमच्या आस्कार्या सांत तोमेचे विनवणेन बरी भलायकी आनी पवित्र रित्वेचीं बेसांवां आमी मागता. ह्या उत्सवीक वर्साच्या निमितान फाटल्या वर्सा आमचे गवळीक फिरगोज सभेच्या आदारान एक समिती आमी वेंचून काडलोली. उपरांत कोविड-19 पिडा येवन निर्माण जाल्ले परिस्थितीक लागून एकठांय येवंक आमी शकलीं ना. पूण हालींच जमात करून आनी ह्या समिती काल धाकट्यो समिती घडोवन आमच्या वावराक आमी लागल्या. हाचो सयोग घेवन ह्या आमच्या समितीच्या वांगड्यांक आनी तांचे बरोबर सहभागिलीपणान वावुरतेल्या बाबा भयणांक आमी खेरीत भाशेन दिनवासता. हें उत्सवीक वरोस अर्थाबरीतपणी समोरुमूंक जायतेंच आमच्या मनान येवजता. बाबार्थाचेच नदरेन परिस्थिती प्रमाणे फुडलीं पावलां आमी मारूंक शकतले. हे उत्सवीक वरोस मनान धरून आमची फिरगोजेची कारभारी समिती फाटले 3.5 म्हयने बारीक वावुरल्या. आमची इगोज आनी आमचें घर तर आयज नव्या रंगान आनी रुपान चकचकता जाल्यार आमच्या सांगाता वावुरतेल्या फाब्रिका समितीच्या वांगड्यांचो जायतोच वेळ
आनी त्याग ह्या वावरान मिसोड जाल्लो आसा. तांच्या मोगान केल्ले सेवेची हे वेळार तूच तोखणाय करची दिसता. आयची समरमणी बरे भाशेन जावच्याक जायतीं जाणां वावुरल्यांत. आमची कोऑर्डिनेटींग टीम, कोंवळीक फिरगो सभा, आमचे व्हॉलंटियर्स, आमच्यो वेगवेगळ्यो संस्था आनी जोमे जशे परी सेवाधर्मीक सेवक, सर्वीस टीम, मेन्स टीम आदी आयचो सेवाधर्म तयार केल्ल्यांक, आयच्या सेवाधर्मान वेगवेगळे भाग चलयल्यात तांकां जशे परी विवरण, वाचपां, गायन मंडळ, वेदी सेवक आदी, तशेंच इगोर्जेची आनी सर भोंवतणची सफाई करूंक, वेदी आनी इग्रोज नेटोवंक, लोकसंपर्क साधना वरवीं ही समरमणी सर लोकां मेरेन पावोवंक वावुरल्यात. आमचे CCR TVचे क्रू, खाणा पिवणाची वेवस्था केल्ल्यांक, रायट अप्स, बॅनर्स, मेमेंटोज तयार केल्ल्यांक आनी दुसरे हेर कशेय भाशेन आपली मोगान आनी उदार काळजान सेवा दिल्ल्या सगल्यांचे आमी आभार मानता. आपलो वेळ काडून सहबलिदानांत भाग घेतलेल्या आमच्या यादनीक इश्टांक आनी म्हत्वाची इश्टिणींक आमचे खेरीत दिनवास. देवान तुमा सोमेस्तांचेर आमच्या आस्कार्या सांत तोमेचे विनवणेन सुभाम आशिर्वाद घालूंक मागता. बाबा भयणीनो, लॉकडावनाच्या काळान आसतना कोण एकट्या क्रिस्तांव मनशान अशें बरयलें, The lockdown may have kept us locked within closed doors, but it can never lock or diminish the joy of our faith. असल्या सुमाळ्यांनी आनी दिशेन आमचे भावार्थाची यात्रा आनी गोवायकी एक चितान चालूच दवरुया. तुमकां सगल्यांक जेजूचे आप परगोडणेचे परबेचो संतोष आनी सुख शांतीचे आनी बरे भलायकेचे उत्सवीक वरोस आवंड्योवन ही म्हजी 2 दिनवासनीची उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. आयची समरमणी बरे भशेन जावंक आदार दिल्ल्यांचे आमच्या पादवीकारान उपकार आठवयल्यात. आतां आमचो बेस साहेब आपलो आशिर्वाद आमकां दितलो. ताचे आदी आपलो मोगाचो संदेश आमकां वांटतलो. बाबा भयणीनो, हांवें बरें लांब प्रवचन केलां. आतां आनीक तुमकां व्हडलो संदेश दिवन हांव हांगा दवरूंक सोदिना. पयले सुवातेर सगल्यांक तुमकां हांगा आशीर आसलेल्यांक आनी लोक संपर्क साधना उद्देशी हे समरमणेन वांटो घेतल्या ह्या गांवच्या पुतां धुवांक देवाच्या आशिर्वादान भरलेली जेजूचे आप परगोटणेची परब आवंडयता. दुसरे सुवातेर आमी हे आमचे गांवचे फिरगोजेन ह्या उत्सवाच्या वर्साचे समरमणेची उक्तावणी आयज आमी केल्या. वर्सूय भर आमच्या भावार्थाची समरमणी आमी चालू दवरतल्या म्हूण आतांच आमच्या पादवीकारान आमी उगडास केला. आमी देवाक दिन वाचला. म्हज्याय काळजान दिनवासाची भावना आसा. हांगासर आमच्या गांवान वावुरतले मुणयारपण चलयतले यादनीक आसात. इगोर्जेन वावुरतले आमचे यादनीक भाव, कोपेलांनी वावुरतले कोपेलांव. आमच्या गांवान 2 पाद्रींच्यो मोठवाशी संस्था आसात. MSFS फादर्स आनी पिलार फादर्स आनी माद्रींच्यो मोठवाशी भयणींच्यो 3 संस्था आसात. अपोस्टॉलीक कार्मेल, सलेशियन सिस्टर्स एंड हँडमेड्स ऑफ क्रायस्ट. हांगा हाजीर आसलेल्यांक सद्याक आमच्या गांवान मुणयारपण चलयतल्यांक आमी परबीं आनी दिनवास दितना हे आमचे फिरगोजेन वावरून गेलेल्या सगल्यांचो उगडास करता. पाद्री भावांचो, माद्री भयणीचो, जायतीं जाणां हांगासर आमची सेवा करून गेल्यात. मरून गेल्यान तांकां बापान सासणाची मोजोरी फावो करची. दुसऱ्या सुवातांचेर मुणयारपण चलयतल्यांक तांच्या सेवेच्या कार्याचेर देवान सुभाम आशिर्वाद घालचो म्हूण हांव मागता. तेच भाशेन ह्या गांवचे जायते पूत धुवो दुसऱ्या सुवातांचेर वावर करतात. तांचे मदलीं थोडीं हांगासर आसात म्हूण हांव संतोसतां. पूण दुसरीं वेगळ्या वेगळ्या सुवातांचेर न्हयच भारतान पूण संवसाराच्या 4 कोनशांचेर जो भावार्थ तांकां हेच गांवचे पवित्र सभेन मेळ्ळलो त्या भावार्थाचो प्रकाश तीं फांकयतात. तांचो उगडास करतना तांच्या मुणयारपणांचेर देवाचो आशिर्वाद हांव मागतां.
पूण ह्या गांवान कितलीं आमचीं लौकीक भाव भयणां ह्या निमाण्या 425 वर्सांनी पॅरिश कावन्सिलाचे वांगडी कशे, फाब्रिकाचे, कॉफ्रीचे, कॉन्फ्रारेंचे वांगडी कशे, वेगवेगळ्या संस्थांचे वांगडी कशे, तरणाटीं कशीं ह्या गांवान भावार्थाची ड्युटी तांणी पेटलेली सांबाळल्या. तुमकां सगल्यांक ह्या गांवचे पवित्र सभेच्या वांगड्यांक न्हयच म्हजी परबीं पूण म्हजी शबासकी, म्हजी दिनवास. कित्याक म्हजोय भावार्थ म्हाका हेच गांवचे पवित्र सभेन मेळ्ळा. आनी हे उत्सवाचें वरोस आख्खे गांवचे पवित्र सभेक खरेंच फायद्याचें जावचें म्हूण हांव उलयतां. आमचो पादवीकार लॉकडावनाची खबर कोत्तालो. लॉकडावनाच्या काळार आमकां थोड्यो आमच्यो इगोर्जो कोपेलान थोडो काळ दामच्यो पडल्यो. तेन्ना हांवें एक इगोर्जेचेर हो तोकटो वाचलो. Our churches may be closed, but God is not closed. God entered more our families, our communities, our parishes. म्हाका दिसता ह्या अवघड काळान आमी अदीक खोलायेन देवाच्या अणभवान वाडल्या. आतां आमच्यो इगोर्जो कोपेलां मात उक्तीं जालीं परत येवया. दुबाव विरेत गरज ते नेम सांबाळून आमी मिसाचे बेटेन दुसऱ्या सेवाधर्मीक समारंभांनी उर्बेन वांटो घेवन आमची पवित्र सभा अदीक जिवाळ, अदीक एकामेकाच्या उस्क्यान भरलेली, अदीक समाजान आमच्या बाबार्थाचो प्रकाश फांकयतली पवित्र सभा एकामेकाचो हात धरून सांगाती आमी वावरुया. म्हजी एकूच सुचना आमच्या पाप साहेबान, फ्रांसीस पाप साहेबान ह्या निमाण्या वर्सांनी 2 सोबीत विश्वपोत्रां एन्सिक्लिकल्स भायर काडल्या. एकाचें नांव लावदातो सी, 5 वर्सां जालीं, आनी थोडेच म्हयने जाले दुसरें विश्वपोत्र फ्रातेली तुती. आमी एकामेकाची भाव भयणां, सगलीं आमी भाव भयणां. ह्या दोनूय विश्वपोत्रांची घोडेक आमच्यान ह्या वर्सा अदीक खोलायेन आमचे पवित्र सभेन ओळख घेवं येताली. आनी त्या दोनूय विश्वपोत्रांची स्फूर्ती घेवन ड्रॉइंग इन्स्पिरेशन आमचे फिरगोशेन थोडीं पावलां आमी मारची म्हूण हांव तुमकां उलो करतां. आमच्या पादवीकाराक, पादकुराक, फादर लुसियानी गुर्जेन वावुरतल्या पाद्रीक, आमच्या कोपेलावांक, आमच्या मोठवाशी पाद्रींक, आमच्या मोठवाशी भयणींक, माद्रींक आनी तुमकां सगल्यांक ह्या गांवच्या पवित्र सभेच्या बांगड्यांक, खेरीत भाशेन आमच्या तरणाट्यांक आमची परबीं, आमची शबासकी, आमची दिनवासनी. निमाण्या आशिर्वादाक उबी रावुया. आमचे मदें डीकन आसा, ताका विसरलो, विसरूंक ना, एडन. थोड्याच म्हयन्यांनी यात्निकी संस्कारनी तो घेतलो. ताकाय खेरीत भाशेन आमची दिनवासनी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. देवान तुमकां काळोखांतली आपल्या विचित्र उजवाडाक आपयल्यान तो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तुमचीं काळजां भावार्थान, बोरवाशान आनी प्रिती मोगान थीर करूं. आमेन. काळोखान बुडलोलो संवसार आयज जेजू क्रिस्त आपल्या प्रकाशान उजवाडायता. तुमी विस्वासान ताचो पाटलाव करतात, तर तुमच्या भावां भयणींक तुमी उजवाड जावच्याक तोच तुमचें क्रिस्ती जिवीत पोरजोडीत करूं. आमेन. नोखेत्राच्या उजवाडान विद्वानांनी जेजूक उजवाडाच्या उजवाडाक सोदलो आनी व्हडा संतोषान ओळखलो. तशेंच हे संवसारी पॉयंट सोमतोच तो तुमकां रूप पळोवंक मेळूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदांकाल आसूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वळकार. सोत्राय निमाणें गीत सोंपतूच सगल्यांनी आपआपल्या जाग्यार बसूनच रावचें. केन्ना आनी कशें भायर सरचें तें आमचे व्हॉलेंटियर तुमकां दाखयतले.
आयच्या दिसाची खुशालकायची खुणा कोशी भायर सोदतना तुमकां केक वांटल्या. देवान आमचे फिगोजेक 425 उत्सवाचे देणे फावो केल्ल्या पासत देवाक आर्गां दिवन संतोशान घरा वचुया. हे सोमोरमणेचो विशय मनान धरून बापान मोग केल्ली, उठान पाटयल्ली, आत्म्यान नवसोलली पवित्र सोबेची धोर परगोटणार जावं घरा वेताना गायन करुया संवसारांत वचूंक जाय. अंक F21. Zaznacza